बेनेडिक्ट डी सिल्वा हांव सालिग्राम तावन आयला. तुमी जाणात हांव हांगा पद्राबा संघातांत काम करता. हांव हे 7वी वस्ती रतीर म्हजे पयले फावटचे वस्ती रतीर येताना म्हाका उगडापर खंयचे उत्पत्ती खंयची म्हूण म्हाका गोतना तिशीन पळयतलो हांव. मागीर एक 10% बरोवंक येतलो आसतलें. मागीर ताजे मागीर सेकंड टायम आयलो त्यात एकच वर्सान 2 वस्ती रतीर हांवें केलें. तेन्ना म्हाका आणखी 25% काडलें. अशेंत 7 वस्ती आज 99% हांव एकूय चूक जायनासतना बरोवंक येतला. तेंतू 1% मात्र म्हाका बरोवंक जावना. कित्याक पद्राब करना इंग्लिशांत पास सांगता कोंकणींत पास करना. म्हाका ते कोंकणी हे वर्ड्स आसात पळय ते 25 म्हणसर मात्र कळटा. ताच्या मागीर म्हाका कळना. ताका लागून इंग्लीश सांगल्यार म्हाका कळटलें. तशेंच हांव 2020 2 फावटचे वस्ती रतीर करतेर हांव संवसाराचें सोडून हांगा देवाचे उतार प्रगट करचे कडेन काम करीचे म्हूण 5 जाग्याचें नांव हांव दवरून 3 महिने 4 महिने हांव मागणें केलें. एक पट्टा टाबूर आश्रम, एक दिनाकर आनी एक हुबळी रामबाबू आनी एक ह्या जाग्यार 4-5 महिने हांव मागतेर म्हाका देवान तो रिच अंकल आसा तेज्या तर्फेन हांगा म्हाका देवान आपण हाडलें. हांगा आपण हाडटरी सैतान म्हाका हांगा सारकें काम करूंक हांव आशान येयल्लो सारकें काम करूंक ना. सैतान कोणाचे थ्रू म्हाका झगडे हाडून राग हाडून हांगा तावन हांव येवन 1 म्हयन्यानंतर 4 दीस हांगा हांव सोडून गेल्लो. मागीर प्रत्येक हांव आयलो मागीर प्रत्येक हांव काम केलें जाल्यारय सैतान म्हज्या फाटल्यान पडलें म्हाका काम करूंक दिनातलें. मागीर ताच्या मागीर आतां 1 वर्सा पयलें परतें हांव सोडून गेलो. वेचीक भितर सोडून गेल्ल्या भशेन प्रत्येक देवान म्हाका हांगा प्रत्येक आपण हाडलें. हांव काम करतना पयरीशेन प्रत्येक सैतानान म्हणजे हांव कंट्रोल करना आसल्यार कितले कंट्रोल केल्यारय त्या मोडकी फुटिल्ल्या भशेन फुटोवन म्हाका राग हाडून दुसरे कडेन झगडे करीशे करता. आतां हांव झगडे जाले हांव वस्ती रतीर करचेर नातलो. अशें झगडे करते रावन वस्ती रतीर करून कळ्ळें कितें फायदो हांव करिना. मेंत हांव सोडून वयता आनी हांगा रावना म्हूण चिंतून दुसऱ्यांचें मन समाधान कित्याक पाड करचें हांव सोडून वयता म्हूण चिंतून आसलो वस्ती रतीर करचें नातलें. शेनवाराचे सांजेर जेवण करतना पद्राबान म्हाका विचारलें तुमी दोगांय वस्ती रतीर करूना न्ही करा. म्हाका ना म्हणूंक जावना. पद्राबान सांगता जायत पाद्र करता हांव करता म्हणलें. मागीर हांगा येवन वस्ती रतीर केलें. हांवें म्हजें जायतें उणेपण आसा जाल्यार हांव उणेपण 2 उणेपणाच्या विशयान हांव 5 दीस हांव मागनूच आसलें. एक हांव वांजेलो आसता तें वांजेलो वाचलें खंयचीय उडास आसना. आनी सकाळीं जावन 6 मिसेर हांव उतार आयकता काणा तेंय म्हाका उडास आसना. आनी एक वस्ती रतीर म्हळ्यार व्हडले ओजे ते म्हळ्यार एक ट्रक्का भशेन ओजेन आसलें म्हजें रागा खातीर हांव म्हणलें हांव इतल्या वर्सांत हांव तें ओजें घेवन हांव सोंसून आसा देवा हें ओजें तूं काण घे म्हूण हांव सदां 5 दीस हांव न्ही मागतें आसा. आनी शेनवारा दीस आमच्या स्टॅनी ब्रदरान सांगलें तुजें राग उणें जाता म्हूण सांगलें. त्या दिसा हांव साक्षी दिवचेर आसलो म्हाका धैर्य पावना साक्षी दिवंक. मागीर घरा वचून हांव न्हिदलो 9 वरार न्हिदलो तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका उठोवन तुका अर्गां दिवंक जावना तेज्यो म्हाका धैर्य दी म्हूण. हांव न्हिदोनूच देवा कडेन झगडतें आसा. हांव न्हिदोनूच झगडटा. हांव इतल्या वर्सांत हांव 95 हांव पडटा गेल्लो तेन्ना तेजे पयले सांत कोण सांतीन कोण देवसार कोण कांय खबर म्हाका कळना गोत्तू नातलें. मागीर तेज्या उपरांत हांव पडटा वयतर तेज्या मागीर कळ्ळें बापूत पवित्रात्मा कोण बायबलय एक आसा म्हूण तेंय गोत्तू ना म्हाका. त्या दीस सावन आज मिसर हांव हर एक जाग्यार गेल्यार बायबल घेवन येता. हर एक फावटचे हांव पयशे दी आनी भांगार दी घर दी म्हूण हांव केन्नाय मागोना. ओन्ली म्हजे आसले राग उणें कर देवा राग उणें कर म्हूण हरे कडेन झगडे करचे. 2 दीस हांव देवा कडेन मागचें ना रागान तुजे कडेन मागना तूं नाय म्हूण हांव ताका रागान मागचेंच ना. मागीर 3 दिसा अरे देव ना जाल्यार आमी कशें आसा म्हूण चिंतून प्रत्येक हांवें बायबल वाचूंक सुरू करचें मागचें प्रत्येक झगडे हांगा चड ना. गल्पांत हप्त्याक पडचें हांवें मारामारी झगड केळां आसतलें. अशेंच हांव पयर मागलो म्हणलें हांव इतल्या वर्सांत हांव हे राग म्हणलेले सैतानाक ओन आसा देवा म्हाका म्हजे हे राग म्हणलेले सैतान तूं घे. तुवें सांगलें न्ही कश्ट येतलो न्हू म्हजे सांगता या वजन वयतलो न्ही या हांव तुका विशव दितलो म्हूण तुवेंच सांगलें न्ही देवा हें वजन तूं काण घे. तुजें हळू वजन म्हाका दी. मोग आनी कृपा दया हें पुरो म्हाका दी. म्हाका हें काड म्हूण हांवें मागलें. मागीर पयर आज म्हाका
अशें पयर हें डिलिव्हरी जाताना म्हाका अशें म्हणलें की म्हजे राग उणें जाला म्हूण हांव सत मानलो. हें सत मानलें तें खरें जातलें म्हूण हांव आनी सत मानून देवाक आर्गां दितां. थँक्यू फादर, थँक्यू पवित्र आत्मा, थँक्यू स्पिरीट.